Sulle pita ya. Papa Jesus, yo yo yo, Papa Moni be Tokyo, Pado kame naru yo, Sosa sano bo yo, El tu wasa o ba. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पव तुमचे सभे आसू. तुमचे सभे आसू. म्हाका जब्बा म्हणटो आयज जावन आसा क्रिसण्याचो दुसरो आयतार. आनी हो आयतार कृपाची सेवा धर्माच्या भाव राखडिल्लो आयतार. दर एक सेवा धर्मीक वरस देवान आमकां मनशाचे सोडणे पासत केल्ल्या वजपाचो उगडास हाडटा. आनी सेवा धर्म सेवा धर्मांत परगट जातलें देवाचें उतर आमचें जिवीत नवसरूं सोळवणराच्या येण्या पुर्तेपणी तयार आसूंक उजवाड दिता. ताच्यो वाटो नीट करात. वायच्या सेवादांचो विशय मनान धरून सुमिया घेवंक ताची वाट तयार करूंक आमकां कृपा फाव कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवा लागीं विस्वासान मागुया. आनी मिसाची बेट पडा दीग जावची पासत हे वेळार आमच्याच पातकांची दूख धरून सगळीं बाराबर मोडया. हांव पातकी सर्वदेव आनी तुमकां भाव भयण म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तडान चार वायट धरून बरें चडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराद, हो म्हजो अपराद, हो म्हजो व्हड अपराद. हे पासत भगिनी सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयण्यो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात प्रार्थून मागता. सर्वदा देव आमची काकलूत कर आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमेन. प्रार्थुया. सासणाच्या आनी काकलुसार देवा तुज्या पुताक आमी दावी दावी मेळूंक वेता. संवसारीक कोरण्यो आमचे वाटेर आडकोड जायना जावच्याक सोरींचे जाणवायेन आमची मनां उजवाडाय. हे परी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कर. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता उरी खरो देव जे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजे पोरचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमच्या खारसा कडेन उलयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिचे पातकांचे फारीकपण जालें. सगळ्या तिच्या खोटेपणाक सर्वेस्वराच्या हातांतली दुबेस्त कास तिणें भोगली. एक ताळो आड्डता अरण्यान सर्वेस्वराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक
एक नीत राजमारो करून दवरात. सगळीं फालखीं बरोवन येवंदी दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकोल पडुंदी. सगळीं उंच खडपां सपाट जमीन जावंदी आनी सगळ्या लांब लांब दोंगराचें मैदान जावंदी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगोट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा. उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुजाल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा. व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विने बोब मार. जुदाच्या नोगरांक सांग हो पोळे तुजो देव. पोळे सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बोळान सगळें तो आपल्या ताब्यान करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगळीं चिनी ताचे फुड्यान घेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या इनांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुल्यांक उपोलता. तांकां आपले खांखेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतोरें आमचो सगळ्यांचो जबाब जावं दी. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणुया तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें जीत दिवन आयकता. खरें शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशान वचताली. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वासीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार्थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाड. न्हीद चलून येतली ताचे मुखार. ताचे पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भाग्यवंत पेद्रूचे दुसरे चिठीवेले वाचप. भोव मोगाच्या भावां भयणीनो, ही एक वोस तुमी कधीच विसरूंक फावना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस हजार वर्सां सारको आनी हजार वर्सां एका दिसा भाशेन. कांय जाणां तो कालाव करता म्हूण सांगतीत, पूण सर्वेस्पर आपणें भासयलां तें पाडूंक कालाव करिना. तो तुमकां सोसनिकायेन वागयता. कित्याक कोणाचेंच निसणटोन ताका नाका. सगळ्यांनी आपली चाल बदल्लोली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. त्या दिसा मळब घणघणान नांद जातलें. श्रिस्तीचे धातू उज्यान खडोन वेतले. प्रितुमेचो आनी तातूंत आसलोल्या सोगट्याचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मळब उक्तें जावन नांद जातलें आनी श्रिस्तीचे धातू लासून कोट्टोले, तो देवाचो दीस वेगी पावो म्हूण आशेवन रावात. आनी सोगलें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटूच तुमचें जिवीत पातकावीन आनी भक्तीभोवन जावंक जाय. आमी नव्या मळबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयतां. कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण वचतलें. देखून भोव प्रितीच्या भावां भयणीनो, ते म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक तांकता तितले उमेदीन निश्कळपणान आनी गुन्यावा विने जियोंक वावरात. देवाचें उतोरें देवाचें उपकार. उपकाराक उबी रावया. जोय सर्वेस्पर, जोय सर्वेस्पर,
Joy sorbes pora. Joy sorbes pora. Joy sorbes pora. Joy sorbes pora. Sorbes pora to maruk toyar kurat. Tacho vato neat kurat. Ani ake munshakur. Devache taron pore tole. Joy sorbes pora. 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 सर्वेस पो तुमचे सभे आसु तुमचे सभे आसु मार्कु परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सोमिया देवाच्या पुता जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान सुरू जाता अशे इजायस प्रवादाच्या पुस्तकार बरेलोले आसा पळे तुझे पुढे हांव म्हज्या दूताक धाडटा तो तुजी वाट तयार करतलो तो अरोण्यान आटोल्याचो ताळो सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात ताच्यो वाटो नीट करात तर पातकांचे बोक्सोणे मेळचे खातीर जिवीत बदलण्याचें स्नान वरगटून आयलोलो जुवांव अरोण्यान दिश्टी पडलो आख्खो जुदेयाचो प्रांत आनी जेरुजलेमाचो सगळो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो आनी आपली पातकां सांगून जॉर्दान नदीन ताच्या हातांतलें तें स्नान घेतालो जुवां उंटाचे लुवेचें आंगावले न्हेसतालो आनी तळ आनी रानवटी मोव खावून जियेतालो भाशण करतना ताणें म्हणलें म्हजे पाटल्यान म्हजे वन बडवंत एकलो येता सरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका पावना हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमाने वाखाणी तुका ख्रिस्ता मगाच्या भाव म्हण दो आमी जाणा गोंयांत जायते पावटी सायरन वाजता आनी कास न्हू तरी आमी पळयता जेन्ना कोणूय मिनिस्टर वो व्ही आय पी येता ताचे मुखार पुलीस मागीर पुलिसा मुखार आनी जायते जाण सेक्युरिटी येता एके भाशेन वाट ह्या मिनिस्टराक तयार करता आनी आमी जाणा जायते पाटी मोटरां मदीं आयले तेंकां पुलीस येता आनी कुशीन काडटाय म्हणटकच हांकां एक तयारी कशी वाट ह्या व्ही आय पीक हो मिनिस्टरांक आनी आमी जाणा फाटल्या वर्सान जेन्ना ब्रिक्स ही जमा जाली पांच राष्ट्रां एकठांय जावन गोंयांत आनी आमी जाणा लेनीन हॉटेलांत येवपाचें आसलें रावपाक आनी आमी जाणा सगळे स्पीड ब्रेकर बी काडले सपाट केली जमीन क्लियर केलो रोड सारको स्मूथ वचपाक आसत सगळे चडशे एअरपोर्टार देखून आमी पळयता एक तयारी हे मिटींगेक जमाक दीक ताणी केली म्हाकाच्या भाव भयण देव बापूय आपली तयारी करीत आयलो मेसियास ह्या आपल्या पुताक हे संवसारांत धाडचे पासत कशी तयारी केली प्रवाद्यांक धाडून प्रवाद्यांनी बाकीत केलें की हो मेसियास येतलो की भाशेन लोकांनी तयार रावचे पासत हीं बाकीतां जालीं आनी पळयत जाल्यार आदलो करार आमी जाणा एक बासावणी आनी नवो करार एक तिरावणी द ओल्ड टेस्टमेंट इज अ प्रोमीस एन्ड न्यू टेस्टमेंट इज अ फुलफिलमेंट वीच क्रायस्ट फुलफिल्ड हिमसेल्फ बाकीत केल्लें प्रोफेसाय केल्लें प्रभाद्यांनी तें जेजू वरवीं तिरायेक पावता देव आदींच फुडें ही तयारी करता अकस्मात करिना आमी देखून कसलोय समरवणी करता अकस्मात
तयारी करना जायते दीस लागले तयारी करून आमी करता बरी तयारी जाली बरी समरवणी जाता आनी देव बापाची तयारी आमी पळयता पयले सुवातेर पयल्या पात्रांत पळयता देव बापाची तयारी करीत भाशेन देव काकलुसार आनी दयाळ सोडवणेची तयारी कशी इजायस प्रवाद्या वरवीं बाबिलोनेन गुलामपण भोगतले इज्रायल परजेक बरवासो दिवंक की देव तांकां परतून आपल्या भासायल्ल्या गांवांत हाडटलो परतून ती जेरुजालेम बांदतली म्हूण एक तांकां आदींच फुडें एक बरवासो दिता आनी म्हणटा जेरुजालेच्या काळजा कडेन उलयात आनी ताका उलो करून सांगात तिचे साखरेचे दीस सोंपले तिचे पातकांचे फारीकपण जालें सगळें तिचे खोटेपणाक सर्वेस्परांच्या आतांतली धुपेट कास तिणी भोगली जाले वय तुमच्याच पातळ्यांक लागून तुमी हें भोगतालें जालें आतां तुमी परतून येतल्यो पूण परतून येवचे आदीं एक कंडिशन कशें काळजाची तयारी करप पयल्या वाचपांत आमकां इजायस प्रभादी सांगता प्रमाणे इजायल पोर्जेकूय सांगता कितें रे कसली तयारी काळजाची तयारी एक ताळो आडता अरोण्यान सर्वसाची एक वाट तयार करात मनान दवरचें त्या काळार द बाकितां करताले द प्रोफेसी हॅज टू फोल्ड प्रोफेसी एक त्या काळार जो प्रभादी आसलो त्या काळार तो बाकीत करतलो त्या लोकांक पासत आनी एक मेसियास येतलो तेदना हांगासूर मेळटा ते बाकी म्हळ्यार एक सांगता म्हळ्यार ह्या बाबिलोनेंत गुलामपण भोगतल्या इज्रायल परजेक म्हणटा वय देव तुमकां पोतून बासले सांगता म्हणटो जिबेत बदलात नीट मारो करून दवरात सगळीं पालकी भरून येवं दी म्हणजे बऱ्या कोन्यांनी भरून घेवं दी ही दोर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकल पळोवन दे कसले पर्वत गौर वाचले इज्रायल पयशे सोबें आपल्याचेर पातयेवन ग्रेस्कायक भुल्लोली देवाक सांगलो हें गौर कातून उडयात काळजाची तारुणाय खोडपां सोपाट जमीन जावं दी हे भाशेन इज्रायल पोर्जेक वय आम भासयता पूण जिबीत बोल्लात त्याच बराबर आदींच फुडें बाकीत करता एक अरोण्यांत हाडटलो ताळो ताच्यो वाटो तयार करात कोण तो शिव बदम आमकां मेळटा जुवां बातीस्त देवाक कृपाचीन ते तयार करतालो जोर्दान न्हंयेंत पवित्र स्नान दिवन कसलें पवित्र स्नान तोरतालो बक्षोणे मेरचे पासत वो जिबीत बदलचें स्नान जुवां बातीस अरोण्यांत दितालो हे भाशेन इजायस प्रभाजान सांगिल्लें तें जुवां बातिस्ता वरवीं तिराय कशें येता जुवां बातीस ही तयारी हे देवाक इजायल पोरजे सोबें करता दुसऱ्या वाचपान मोगाच्या बाबण केरी भाशेन जागृत व तयारूच रावूंक गुडास करता निराशी जायना जावं भाग्यून पेद्रू आपल्या शिसाक वो लोरजेक एक निरोप धाडटा तो कांय बरें म्हणटा आपणें भासयलें तें पाळूं काळाव करिना तो तुमकां सोसनिकान वागयता कित्याक कोणाचें निसणटण ताका नाका ताका लोक भावार्थी लोक जांकां वो भागीन पेद्रू चिडपयता तो निराशी जालो जेजू येयना सेकेंड कामींग येयना निराशी जाल्लो बाबार कसो सोडून दिल्लो आनी हो बाबार घोड करचे पासत तो सांगता तो दीस एक चोर कसो येतलो म्हणून जागृत रावंक बाबार्थान तीर रावंक ह्या लोकांक तो उगडास करता आनी सांगतना कांय बरें तो म्हणटा सर्वेस्परा मुखार एक दीस हजार वर्सां सारको आनी हजार वर्सां एक दिसा भाशेन एक दीस हजार वर्सां म्हणजे दाखयता हे दोनी वडीं वरी देव पदवेदार आनी काकलोत्सार एक दीस म्हणल्यार हजार वर्सां म्हणजे देव काळाव करता एक पावटी रावता आमकां एक वेळ एक चान्स करता जिवीत बदलूं दोयाड काकलुसार देव तो जाल्यार दुसरें मेळटा म्हणल्यार हजार वर्सां एका दिसा भाशेन देवाक
देव इतलो पदवीदार जे मनीस हजार जे मनशाक वस्तू करूंक हजार वर्सां लागली ते देवान एकूच दिसा भितर करूंक जाता. हांव जायते वर्सां जियेलो म्हजे कुडी तो आत्म्याचो नाश करूंक देवाक एकूच दीस पुरो, दीस देखून नाका, एक कोडी पुरो सेकेंड. तो देव पदवीदार आनी काकलुसार हे भाग्यून पेद्रू ह्या लोकांक सांगता, पदवीदार तोरी आसून तो काकलुसार. आमी ह्या जिच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक गरज आसा. आनी हो क्रिस्त येण्याचो काळ म्हाका बाब म्हणटा आयज दुसरो आयतार. कितें भाशेन आमकां एक सोयेक दोन वाटांनी आमी तयारी करूंक, एक जेजूचे जल्माचे परबेक वो जेजूचे दुसऱ्या येण्याची समारोह पयल्या येण्याची सवणी आनी दुसरें जेजूचे दुसऱ्या येण्याची समरणी हें मनान धरून पबी सभा आमकांय एक देव काकुसार कसो हो वेळ दिता. चार आयतार म्हणून चार सुमरान दिता तयारी करूंक, काडजा मनाची तयारी करूंक. आनी पेंडेमिकाक आमी जाणा सिट्युएशन चडशें आमकां कांय करूंक जायना, एक बरो सोयेक आमकां नाजाल्यार आमी होच भायल्यान कितें नासतलो कितें नोक्यात करतलो आनी तो बिजी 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 वतम्याची तयारी म्हणली आसना एके फावटी. पूण हो एक सोयेक जावं दी आमकां की आमच्या जिविताचेर लक्ष घालून एक बरें जिवीत जिवंक. कितें काय हे सोयेक कितें करूंक जाय ह्या क्रिस्तांच्या काळांत जिवीत बदलूंक जाय, कशे भाशेन बोलूंक जाय हें पयल्या भाशेन पयल्या भागांत आमकां मेळटा. जाल्यार सत मानूंक जाय, जिवीत बदलूंक जाय, सत मानूंक जाय कोणाचेर, जेजूचेर. आनी हेच कालदिकायेन जेजूक परगणूंक जाय जसो जुआ बातीस म्हणटा. काय बरें आमकां मेळटा, म्हजे पार्टण्या म्हजे बोवन वडबूत एकलो येता, सरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका पावना. इतलो कालतो जावन जेजूक उखलोवन दवरता. लोकांनी ऑलमोस्ट होच मिसियास म्हूण दवरलेलो, हांव होच येयला, लोक जायता तेजे बरें. पूण ताणें तें व्हडपण दवरूंक फोटूंक ना लोकांक, पूण स्फूर्तपणीन स्वतान सांगलें हांव न्हू तो, पूण म्हजे बोवन येता तो व्हड बडबत. हांव तुका उदकांत न्हणटा पूण तो पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. म्हणटच ह्या क्रिश्चनाचो हेतू आमकां देव पवित्र सभा दिता म्हणल्यार जिविताची बदलणी, जेजूचेर विश्वास आनी कालदिकायेन जेजूक उखलून दवरूं. आनी कांय बरें आमकां मेळटा स्पश्टपणे आमकां सांगलां कशी आमी तयारी करूंक जाय. अरण्यान सर्वेस्पराची एक वाट तयार करात. अरण्य म्हळ्यार ओगेपण म्हज्या जिवितांत. आमी अशें बळबडी उलयत आयज बोवाळ आसतालो क्रिसमसाक तयारी करून. एक अरण्यांत कशें म्हणजे हांव नियाळ करतां म्हज्या जिविताचेर, आनी कितें नीट करतां म्हजे वांकडे तिकडे आसा तें, जिवितांत वायट आसा तें काळटां आनी बरेपणान भरतां. सगळीं फालकी बरो नेवन दी वॅलीज म्हळ्यार ती एमटी आसताय. जायत पाट आमी चोयताय कितें हाड जाल्यार तें पुतायन लेबल करताय ती जायत पाटी जायती वस्तू. सगळीं फालकी बरो म्हणजे कितें जिवितांत वायट भायर उडोवन बरें जिवितांत आपणावंक उलो करता. दर एक पर्वत दोंगोर गर्व आसा म्हाका, पर्वत म्हळ्यार गर्व दोंगोर कडेन गर्व भितर सोदता, म्हाकडे पयशे आहाय, हांव गिन्यानान हुशार, हांव बरो इन्फ्लुएन्शियल पर्सन, म्हगो मिनिस्टर बरा, पुलीस बरा, कलेक्टर बरा, गर्व हें असलें गर्व कातरून उडोवन कालतिकायेन जिवंक उलो करता. सगळीं उंच कडपां सपाट जमीन जावली. हांव धारून मनीस कडप, म्हाका पयशे आय, पूण हांव दुसऱ्यांक कांय दिवंक तयार ना, आदार दिवंक तयार ना. हांव धारून दुसऱ्यांक म्हज्याच कुटुंबांत म्हजे बायलेक म्हज्याच घोवाक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्याच आवय बापायक हांव बोगसूंक तयार ना. कडप एक कडप घातोर मवाड जाव आनी दुसऱ्यांक बोगसण न्ही बरें जिवी जिये. हेंच आमकां इजायस प्रभात सांगता. आनी हेंच कितें शुभतां पडटा जुआ बातीस जाल्यार पुर्जेक तयार करतालो. पातकांचें बोगसणें मेळचें पासत जिविताचे बदलणेचें स्नान परगटूंक आयल्लो जुआ अरण्यान दिश्टी पडलो.
तर मोगाच्या बाबणदो मागुया आमकां कृपा. ह्या क्रिस्तणाच्या काळार एकवरी भितरली तयारी करून जिवीत बदलो तयार जावया. आमी म्हणपाना भुरगो म्हाका आनी क्रिसमस मेळटलो सांगो जायना कोणाच्यान. ह्या भुरग्याच्यान सांगो जाय ताका क्रिसमस दुसरो मेळटलो जाल्या. वो आमी म्हणपाना जिवचें दुसरें येणें येतोलें जायतें पहा. आनी कोणाकलो बरयना म्हणटा जिवचें दुसरें येणें म्हणचे कोडे जायत पडी मरण. तूं मत्ता तुका हें जिवचें दुसरें येणें जेजू तुका भेटूंक येता तयार आसतलो काय. कोणाच्या जिवितान भुरग्यांच्या जिवितान म्हज्या जिवितान हो दुसरो क्रिसमस मेळटलो सांगूंक जायना. म्हणटच हो क्रिस्तणाचो काळ पयलें वाचप दुसरें वाचप आनी शुभतमान आमकां काळजा मनाची तयारी करूंक फोकस जिचे दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक जिचे जल्माचे परबेक तयार जावंक उलोव करता. जावं क्रिस्तणाचो काळ आमकां एक बरोसो एक अरुणें कशें आमचें जिवीत जावं दी म्हणजे अघेपण इंटरनल सायलन्स म्हणटाय तें गडबड नाका. प्री ऑक्युपायड वीथ वर्ल्डली थिंग्स अशें करूं जाय तें करूं जाय एक थोडो वेळ काडून हें अघेपणान म्हजेचेर लक्ष घालून घडप आसा गर्भ आसा दारुणाय आसा ती कातून हाडून बरेंपण म्हज्या जिवितान भरून हाडूंक म्हजेचे जल्माचे परबेक दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक तो देव आमकां कृपा दिवं बडबंद करूं. उबी रावया वेळार आमचो बावार सगळीं बाराबोर रात जळून व्हडल्यान उतारया. सत मानता देवा सोर्गदार बापा स्वर्गार पृथ्वीच्या रोजनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकले स्मृता आमच्या सुम्या. तो पोवीत आत्म्या वरवीं गरबीं संभवलो आंकुवार मरी ताय जल्मलो पंच काल ताणें कोस सुसले ताका उत्साह जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिल्लो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिरसेरसा मेऱ्यांतलो जिवंतलो स्वर्गार चडलो सोबत देवाच्या उजव्यान बसला. तुवें तां जिव्यान मेल्यांतली मनसभी करून येतलो. सत मानता पवितात्म्या कातोलीक पवीत सभे भक्तांचो एक चार पातकांचें भक्षणें कुळीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो तेच बापा मुखार घालूं या. आमचे पवी सभेचे पुढारी जेजू बऱ्या घोड्याच्या पावलांनी चलून आपले पोरजेक देवाच्या दोळ्याड मोगाचे आनी भुजवणेचे दूत आनी गोबाय जावं तांकां पवित्र आत्म्यान भर म्हूण बापा लागीं मागुया. दर एका सेवा धर्मीक समारोमणेन आमकां मेळटली कृपा घेवन आमचें जिवी दिसान दीस पाका पातका विण आमी भक्तीवंत जावूंक आमकां कृपेन बर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोन्या देवा ह्या क्रिस्तणाच्या काळांत देवाचें उतर आमकां आपयता ते जिविताचे नसोरणेक आमी आयज ती रावूंक आनी सुम्याक घेवन आमच्या काळजाची वाट नीट करूंक आमकां उजवाडान भर म्हूण बापा लागीं मागुया. मगळ बाप्पा कालतिकेन बावर्तान केल्ली तुजी भुरग्यांची मागणी दोळ्यान आयकून घे क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बसया Oh,
म्हज्या बाबण म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वदा देंवपाक मानता आसलें जा म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस पोर मानून घेवं. दयाळ बापा, काल त्या काळजां आनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता, आनी आमच्या पुण्याक कांय फाव न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया, आमी दी सर्वेस्परा थांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया, ओय वशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोबदारान सासनाच्या देवा, सर कड्या सरता आमकां दिन वासूंक पावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें उतरा वरत्या मोगान आंकवारमायेन ताका सांबाळ्ळो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतूच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करूंक जागृत रावलोली, ताका मेळून आमी सोगलीं गितां गावून वाकडण्याची. देखून आतां देवता बराबर आनी सर्गींच्या सर दरबारां सांगाते तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उजोनी तुका जोयचो सर्वेश्वराची नवी येता ताकाचो उजोनी तुका जोयचो. बापा करोस तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवितात्म्याक धाडून देणी पवित कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेच्यार ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी गायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातो ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणें कोराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेडच्याक तुमचें पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या गुडासाक कुराय. बावडताचो गोड परगटूया तिले पावी तुय भवानेचे म्हणून चोर बापा जिवच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता.
जे मुखार सेवा करूँ आमकां पावकलें देखून आमकां दीन वाजता आनी जेजूची कूडान रगो शिवतले मात्सो मेजता पवित्रात्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन आनी मागता. सर्वेस्परा की प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा फिलीप नेरी आमच्या गुणी बापा आनी सगले यत्न की वर्ग बारबोतिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरबासो धरूं मेल्या ते आमच्या भाव भयणांची काकलती कर तांकां दृश्टागोती मेल्ल्या समेजतां तुजें परजोडीत म्हाका मोळ पडूंक पाव गो. आमा समेजताची दया करून आमी मागता. आंकवार मर्या देवाची माय सांगाती जो पती बायगून जय बायगून धर्मता बायगून जबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तसो आतां तुजी महिमा गावूंक आमकां पाव कोर जिजू क्रिस्ता तुज्या पुता बोरवी त्या जेजू बोरवी त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय कोवितात्म्याचे एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. ह्या क्रिश्चनाच्या काळांत देवाचें उतर वाचून नियाडूंक म्हजी सपाट खडपां पर्वत वडपणाचे पालकी वायट नासल्या ती रिती करून बऱ्या कोन्यांनी तें भरूंक म्हजें जिवीत काडीस हे भाशेन जिचे दुसऱ्याण्याक आनी जिचे जल्माची परबेक आमी बरे भाशेन तयारी करूंक त्या हाजीच कृपा आमकां मागया आनी जिजून शिकयल्लें मागणें सगळीं बाराबर म्हणया. आमची बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यां बोक्षितां तशीं आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दोया करून जिवितान सवस काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या चळवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या अण्याक आमी बरे भाशेन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हज शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थ दिश्ट घाल तुजे कुशे बरमणें तिका शांती दी तूं तिका एकवटान सांबाळ तो जियेता आनी रात भर चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बसुया उठ चिरुजाल्या दोंगराचे तोकशेर चडून राव आनी तुज्या देवा आतां तुका येता तो संतोश पडे प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या वती पसणाक तूं दिताय त्या जेवणांत आमी दादोशी जाता जिजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवंक संवसारी वतूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सोरींच्या देण्याक लोबडूंक आमकां शिकय
आमी मागता हांव ज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. मातशें बसुया. मातशें चोतराय दवरची सगळे इम्पोर्टंट अनाउंसमेंट. ह्या सुमानांत पिडेस्तां कुमन्यांव हे पोरीं जातलो. सोमारारीस फस्ट आनी सेकेंड फातराडे कोबिया पेडा गुन्यांवाडो लांगोटे सोनवाडो. मंगळारीस लास्ट एट उडो राजवाडे. बुधवारारीस सोगलीं पेडा रेप्रोवाडो. ब्रेस्तारीस कालवाडो नवांगुडी चाडवाडो. उपकार करून एकामेकाक कळोवचे म्हूण मागतां. पावलां कुजवाड ही पिलारची बायबल डायरी आयलोली आसा. आमच्या ऑफिसांत ती मेळटा मोल 150. सोमारीस मांडे पीपीसी वांगड्यांची जमास सांजे 5 वाजता. सगळ्या वांगड्यांनी चुकय नासतना येवंक मागता आनी एकामेकाक उगडास करचो. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आनी सर पदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Yeah.